मुरगाव विभागीय कृषी कार्यालयान किचन गार्डनिंग आणि अर्बन गार्डनिंग कार्यावळ घडवून हाडिल्ली. ह्या कार्यावळीक कुठ्ठाळेचो आमदार आंतन वाज मुखेल सोयरे आशिल्ले. तशेंच ZP मेर्सियन वाज आणि वेळसाव पंचायतीचे हेर वांगडी हजर आशिल्ले. RD एक्सको खातीर कुठ्ठाळेच्यान प्रसाद नायक. आयज आमचो जो प्रोग्राम आहे अरेंज केला तो आमचो MLA आतून वाज सर त्याच्या अंडर आणि रॉकी सिंग बाब आणि तो पंडित जी यांनी आमकां इन्फॉर्म केन्ना जेन्ना केला की असो असो प्रोग्राम आम्ही करूया लोकां खातीर कितें तरी एग्रीकल्चराचे स्किम्स आणि अशें अर्बन गार्डनिंग हे करूया. सो हांवें म्हटलें ताका हांव रेडी आसा, हांव अरेंजमेंट करतां. सो मुखार सर आनी म्हाका सांग. सो आयज आमी तो प्रोग्राम तो करून हाडला तो वेजिटेबल गार्डनींग म्हणजे किचन गार्डनींग जे फ्लॅटान स्पेशली रावता आणि थोड्यांक इल्लीशी सुवात असता चड आसना जी शेतकऱ्यांक व्हडली सुवात असता तशी ना. एक आपल्याक अवेलेबिलिटी तसो जागो आसा पळय न्हू त्या जाग्यार आपल्यान मॅक्सिमम वेजिटेबल कशी कल्टिवेट करपाची ती. आणि मेन म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसता की भायली जी वेजिटेबल येता ती कॅमिकल घालून कितके स्प्रे केल्ले आसता. सो ही आपली पोरसांत जी भाजी आमी रोयता टोटली ऑर्गेनीक कशी ग्रो करपाची आणि जाता तितकी भायली भाजी स्टॉप करून आमी आमच्या पोरसांतली भाजी हावपाची ट्राय करपाची. प्रोग्राम हाडपाक जायतो आमकां हेल्प केला आमचे ZU ऑफिसरान तशेंच बाबा रघोजी आणि आमचं जीम हो प्रोग्राम घडून हाडला तो बरो खरेंच उमेदीचो जावन आसा कित्याक आमच्या गांवांत जे वेलसांव तो एक पंच जावन आसा आनी हो आमच्या विलेज पंचायत वेलसांव हे लोकांक घेवन ताणें आयज हो प्रोग्राम केल्लो जावन म्हाजो कालसांत देव बरें करूं म्हणटा. आयचो प्रोग्राम म्हटल्यार तुमकां खबर आसा आयज जी झाडां हाडल्या जी झाडां आमचो जावं किचन गार्डनींग मागीर अर्बन गार्डनींग हें करपाक शकता जायते तरेचीं आमची हांगाचो झाडां आयज डिपार्टमेंटान दिल्ली आसा. हांव खरेंच आमचे डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हाकाय हांव मिनिस्टराकूय हांव सराक कालजनान दिवं बरें करून हो प्रोग्राम हांगासर दवरलो. जाल्यार हांचो पंच वेवसापालीचो पंचायताचो पबजीम सो तेणें आज तेगे जल्माचो दीस आनी तेणें म्हटलें तेणें चिंतलें दिसता की आपल्याच्या जल्माच्या दिसाक कितें तरी एक ग्रीनरी आनी कितें तरी झाडां आपण लोकांच्या हातान दितलो आनी आपण व्हडलो जाता तसो ही झाडांय व्हडली जातली आनी आपल्याचो उगडास करतली. हे सगळें करपाक आमच्या फादरकोल MLAचो बाबा आंतरवाजाचो खूब आदार मेळ्ळो की तेणें म्हणलें तेन्ना तो जीम तयार करतालो प्रोग्राम तेन्ना म्हाका म्हणपाक लागलो आपण MLA सांगलां आनी MLA हांवें फोन केला तेन्ना तो म्हणपाक लागलो सगळ्यो वस्तू घराको पावतले आनी खरें म्हळ्यार जाल्यार सगळीं झाडां हांवें जायते डिफरंट डिफरंट टायपाची म्हळ्यार म्हळ्यार 7-12 वेरायटीज हीं झाडां आज हिंग पावल्लीं हांवें आनी हें करपाक आमकां फदरबल MLAचो खूब आदार मेळ्ळो. तेच भाशेन आमचे बाय मेर्सियन वाज ZP तेजोय आमकां आदार मेळ्ळो की ते म्हणपाक लागले ह्यो वस्तू बऱ्यो आनी दुसरे गांवांनी दुसऱ्या वाड्यांनी केल्या पुरो म्हूण तेणें आज सगळें सांगिलां. सुवातेक हांव आमचे MLAक देव बरें करूं म्हणटा. हें आमचें ZU ऑफीस आमचें कोट्टाळे हाडले उपरांत आमकां आज त्या ZU ऑफिसाचो आज आमकां जायतो बेनिफीट जाला जावं शेतां गोंयच्यान आनी हें आतां आमकां किचन गार्डनींग हो प्रोग्राम गोंयच्यानूय आमकां जायतो तेंको मेळ्ळा ZU ऑफिसर मैसर आनी तशें जें आमचें बाय मिस्रियन वाज ZP मेंबर हेंचो आमकां सांगात स्वतांचे केन्नाचे आमी तेज्या देरां मारता जाल्यार आमकां स्वतांक तेंचो आदार आसता. जेन्नाय किचन गार्डनींग हो प्रोग्राम घडोवन हाडपाक आमी सराक सांगिल्लें सरान सांगिल्लें चल फुडें वच आमचे ZU ऑफिसर आहाय तेमकां आपूण उलयता आमी प्रोग्राम आमी ऑर्गनायज करया आमच्या डॅडीचे सांगाताक झाडां बी हाडपाक म्हाका जायतो आदार तेंको मेळ्ळो. किचन गार्डनींग पयले सुवातेर ताका थँक्यू म्हणटा जिमान केल्यार ताणें जायते एप्रिशिएट हें घेयली रिस्पोन्सिबिलिटी आनी तेच भशेन झोनल एग्रिकल्चरांनी ताका सपोर्ट केला आनी आयज हो प्रोग्राम घडोवन हाडलो. आनी ही फ्रुट्सांची झाडां रोवप म्हणल्यार चडश्या लोकांक प्लेस आसना फ्लॅटांनी ते जागो आसना म्हणटा वाजान पासून रोवन तुमच्या ती फ्रुट्स हें करपाक जाता. जायतीं बाजारान फ्रुट्सां मेळटात तीं कॅमिकल्स घाल्लीं आसता सो तीं कॅमिकल्साचीं हाडले परस आमी रोवन घरान रोवन समज हें केलीं जाल्यार आनी आमकां बरें हें करूंक मेळत तें. तेच भशेन हांव सांग मागतां सगळे कडेन सगळ्यांनी अशें
झाडां गार्डनांत रोवन खावचीं म्हणून.